तुम्ही 78वा आयज इंडिपेंडंट डे सेलिब्रेट केला आणि तुम्ही PTA चे चेअरमॅन आसा. कशें पळयता हें सगळें? आयज 15 ऑगस्टच्या स्वातंत्र्य दिनाच्या निमित्तान जे स्कुलान प्रोग्राम केलो फ्लॅग होस्टिंग म्हणून तो आसाच सगळे कडेन, पूण तांणी इंटरनल कॉम्पिटिशन घेतली. तातूंत भितर फॅन्सी ड्रेस, मागीर पेट्रियोटीक सॉंग आणि हे कॉम्पिटिशन हांव पळयतालो सगळी. आणि पेट्रियोटीक सॉंग स्पेशली जेन्ना आयकले हांवें, खुबशे भुरगे हांगा संगीत शिकून ते पेट्रियोटीक सॉंग म्हणटा त्यांनी. सो भुरग्याच्या भितर टॅलंट खूब आसा आणि मातसो थोडोसो पुशअप मेळपा जाय सरकार कडल्यान. संगीत एक कला हेतून भितर, कित्याक प्रत्येक भुरग्याक जर कलेचें समजा एक आवड निर्माण केली जाल्यार ताका बाकीच्या गोश्टींक कॉन्सन्ट्रेशन करपाकूय इजी जाता. पूण आज जे प्रोग्राम पळयले तातूंत भितर भुरग्याचे टॅलंट खूब आसा आणि मातसो सपोर्ट मेळ्ळ्यार आनी भुरगीं फ्लरीश जातलीं. ग्रामीण भाग आसा जो ऑडिटोरियम जाय प्रॅक्टीस करपा खातीर, ह्या अर्बन भागांनी मेळटा. तरी आसतना जे टॅलंट पळयले, सरकारान समज ह्या बाबतींत विचार केलो जाल्यार भुरगे मुखार वचपाक एक मोठो मोकळो मार्ग जातलो. एक 6-7 वर्सां पयलीं अशें आयिल्लें की टॅलंट आसा पूण कांयच ऑपॉर्च्युनिटी नाशिल्ल्यो. मागीर सरकारान मागीर तबला, गाणें शिकोवप हे सगळें सुरू केलें. ते अजून पूण विकली एकदां किंवा विकली 2दां अशेंच जाता, ताचे परस न जाता आनी मातशें प्रोफेशनलिझम हाडपा जाय तातूंत भितर आनी मातशें कॉन्सन्ट्रेशन दिवन करपाक जाय. तुम्ही एज अ चेअरमॅन ह्या नात्यान तुमचें कितें म्हणणें आसा की बाकी स्कुलांक सरकारान नक्की कशे भशेन आनी प्रमोट करपाक जाय किंवा कितें जाय आनी? हेजे खातीर म्हाका दिसता की आनी थोडेशे टॅलंटेड टिचर्स, टिचर आसा शिकोवपी, पूण तो टिचर समजा जर टॅलंटेड नासत संगीत कलेन भितर, मागीर तो भुरग्यांकय प्रॉपरली शिकोवंक शकचो ना. सो टॅलंटेड टिचर्स आनी मातशे फ्रिक्वेंटली क्लासीस विकांतल्यान 1-2 आसा ते आनी मातशे चड क्लासीस घेवन आनी स्पेशली ताचे खातीर करिक्युलम करपा जाय. स्कूल काबार जातकीर मागीर करप, मागीर भुरगीं बेजारता सांजचे 4 पर्यंत रावपाक. सो ताचे परस तशें न जाता एक्चुअल करिक्युलम भितरच जर समजा हाडलें हें, किंवा जे नॉर्मल टायम आसा स्कुला भितर त्या टायमा भितरच 1-2 पिरियड विकली 3 फावटी 4 फावटी अशें दवरलें जाल्यार आनी मातशें बरें जातलें अशें दिसता. सो थँक्यू, देव बरें करूं.